भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा साम चॅप्टर 119 वर्स 116 म्हणटागी तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. या सकाळच्या वेळा तुवें बसयल्ल्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ सुम्या. म्हाका राखोन व्हर सुम्या. कित्याक आयचो दीस हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. ह्या हप्त्याचो पयलो दीस सोमाराचो दीस जावन आसा. सगळो हप्तो आयतार पर्यंत आमकां चलोवन व्हरूंक कृपा आदार बॉल्डी तुझ्या उतराचेर पूर्ण पातयणी दवरूं त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा लाभय म्हणून आज माग्यान म्हणया. सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या काळजांत हांव हांव तुका अर्घ दिता. सोम्या जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो कर. सोम्या जेजू तुज्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे सकत आज हांव मागून घेता. सोम्या जेजू म्हजेर म्हज्या भुरग्या बाळाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सरसंद्याचेर हांवें हाता घालच्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर तुज्या अमोलीक रक्ताची दैवीक सकत वाळून येवं दी. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान आयचे दिसा म्हाका तूं बर. सगळ्याकले गायनाद्वारे त्या तुजेर हांव पातयेता जेजू म्हणून त्या सोम्याचेर विस्वास दवरून हे गायन आमी गावया. तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा. तुजेर हांव पातयता जेजू दयाळा. जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार कष्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा. परत म्हणया तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा. सोमाराच्या दिसा त्या जेजूचेर पातयेवन आयचो दीस आमी आराम करया. तोच अल्फा आनी ओमेगा तो आरंभ आनी अंत्य जावन आसा. तुजेर हांव पातयता जेजू जेजू दयाळा
कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार कष्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता तुझे हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगाचो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेन हर एक गरजेन म्हाका पावसो म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगाचो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेंत हर एक गरजेन म्हाका पावसो म्हाका पावसो आयचे सदां देवाक आमी अर्घ दिव्या तो आमचो इश्ट जावन आसा तो आमचो आसरो जावन आसा ह्या सोमाराचो दीस आमकां तो चलोवन व्हरता ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरया आनी प्रत्येक तरान सर संता भक्ताचेर मोरयेमायेच्या आदारान हो सगळो हप्तो आमचो आशिर्वादीत आनी बेसवसो जाल्लो जावं दी तशेंच ही दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया हांव ग्रेगरी डिसोजा मंगळूरतां देवान म्हजे थंय केल्ल्या व्हडा आजापांची साक्ष दिता हांव 2016 ऑक्टोबर 5 वर्सां आदीं स्लीप डिस्क जावन बेड रिडान जाल्लो म्हजें ऑपरेशन जालें उपरांत हांव दुखेन वळवळटालो त्या वेळार जेजूचें एक उतार म्हज्या काळजांत उलयतालें उठ आनी सर तुजें पातकां तुका बोगसल्यांत आनी हांव व्हडा बरवशान जेजूच्या खांद्यार म्हजे हात घालून चलतालो 5 वर्सां उपरांत म्हणजे 2021 नोव्हेंबरांत परतून आनी एक डिस्क स्लीप जावन परतून बेड्डार पडलो न्हिदोंक सोलोंक जायनासलें डॉक्टरान सांगलें पाटीच्या कण्याक इंजेक्शन दी जाय म्हूण आनी हांव मस्त निराश जालो त्या वेळार म्हाका डिवायन मर्सी बेंड्रा हांचें लिंक मेळ्ळें आनी हांवें तांकां कॉल केलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतार साम्स 41:3 रिपीट करूंक दिलें आनी हांवें तांच्या 3 पावटीच्या मागण्यांत भाग घेतलो आनी थोड्या दिसांनी म्हजी दूख उणी जावन आयली आतां हांव चलतां म्हजीं दिसपडटी कामां हांव करतां देवान म्हजे थंय केल्ल्या सोर अजापां खातीर हांव ताका अर्गां दितां ताचो उपकार आठयतां ताका जावं स्तुती मान आनी होगळाप आतां आनी सदां सर्वता आमेन आनी हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचो आभार मानता आनी जेजूची सुवार्ता तांचे मुखांतर सगळ्यांतल्यान पासारून दी म्हूण मागता अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू हालेलुया आमेन प्रेज द लॉर्ड हांव दुबयतावन म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या चेरक्याक आतां 3.5 वर्सां प्राय तो 3 वर्सांचो आसतना ताका चॅकअपाक व्हेल्ल्या वेळार डॉक्टरान ताका एक एक्सरे काडवया म्हूण सांगलें आनी त्या एक्सरेंतावन आमकां कळोवन आयलें की ताच्या पाटीच्या कण्यांतलें एक हार्ट प्रॉब्लेमॅटीक आसून ताचो बॅकबोन वांकडो वाडून आसा म्हणून म्हणजे ताका कंजेनायटल स्कोलियोसीस आसा आनी ताका सर्जरीची गरज आसा म्हणून आमकां सांगलें थोड्या दुसऱ्या डॉक्टरांनी सांगलें की चेरको व्हड जाता म्हजोर हर एका 6 म्हयन्यांक एक पटी ताची एक्सरे काडून ताचें बॅकबोन कितलें सर्व बेंड जाता पळोवन ताचे वयर डिपेंड जावन सर्जरी करचें पडटलें म्हूण सांगलें हें आयकून आमकां मस्त बेजार जालें आनी भंय दिसलें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचें पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड विजडम 16:12 रिपीट करूंक सांगलें आमी सदां न्हीद हें उतर सांगून मागून आसल्ल्या 6 म्हयने उपरांत आमी एक्सरे काडून डॉक्टराक दाखयतना डॉक्टरान ताका सर्जरीची गरज ना आनी ताचें बॅकबोन ह्या 6 म्हयन्यांत चडीत बेंड जावं ना म्हणून आमकां बरी खबर दिली आनी नेक्स्ट एक्सरे 9 म्हयने उपरांत काडल्यार पुरो म्हणून आमकां सांगलें हें आयकून आमकां मस्त खुशी जाली आनी हे देवड असर हें आमच्या जिवितांत केल्ल्याक आमच्या भुरग्याक देवान आपूण गूण केल्ल्याक आमी धन्य देवाक अर्गां दिता खंडीत म्हजो भुरगो सर्जरी नासतना बऱ्या भलायकेन वाडटलो म्हणलो भरवसो आमकां आसा आमच्या खातीर विनंती केल्ल्या ब्रदर प्रकाश एंड टीम हांकां आमी थँक्यू म्हणटा आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां मागता Wisdom 16:12 No medicines or ointment cured them. They were restored to health by your word, O Lord, the word which heals all humanity. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी विस्वासान
आज उसार या ती जावन आसा किर्तनांत 22:9-18, किर्तनांत 22:16-5, किर्तनांत 22:16-8, किर्तनांत 22:17-8, किर्तनांत 22:29-11. सांगाता मेळून भक्तीपणे उसार या. देवाचे तो उसारता आसतना आयच्या दिसा आमकां बळ मेळटा आनी घटाय मेळटा. तेच उतार आमच्या जिवितान काम करता. सांगाता म्हणया वेळार Psalm chapter 9 verse 18, कित्याक घरचे वताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या देठाचो भरोसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 16 verse 5, सर्वेस्परा तुंस मुझे दास, तुंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझा द्रष्ट. Psalm chapter 16 verse 8, सर्वेस्परा सदांकाल मुझ्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच हालचो ना. Psalm chapter 17 verse 8, तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 29 verse 11, सर्वेस्पर आपल्या परचेर सकत दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. म्हज्या मोगाचेनो आज ही 5 प्रॉमिसां बऱ्या रितीन बरोवन दवरा घरांत. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगचें कित्याक म्हळ्यार फाटल्या जायत्या दिसांत हांव एक दुबय एक एअरपोर्टान काम करतले भयण आनी तिचो घोव कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरताली. आनी परच्या दिसा म्हाका सुमार 13 पेजी प्रयेकर कोंकणीन बरोवन ब्रदर आमी हर एक वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरला म्हूण 13 पेजी प्रिंट आवट म्हाका तेणी धाडले. बापूर बायन म्हज्या मोगाच्यान बरयकन तें काण दवरला. कित्याक म्हळ्यार पळया म्हज्या इतली देवाची उतरां एक सुखान आसतना तेणी भोव आपूर बायन बरोवन दवरला, भोव आपूर बायन. आनी त्या देवाच्या उतराच्या मोगान ती सांपडला. संवसाराच्या मोगांत आमी सांपडटा ते तात्कालीक, देवाच्या उतराच्या मोगान आमी सांपडटा जाल्यार आमी केदींच निराश जावचे ना. हे डेफिनेटली म्हज्या मोगाचें. देवाच्या उतराच्या मोगान आमी सांपडटा जाल्यार केदी व्हडली कश्ट, केदी व्हडली अनवरां, केदी व्हडली अस्कत आमी जिवितान येवन दी आमी तातूंत दामची नांव प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हजो अनुभव हांव जेन्ना 14 वर्साच्या प्रायचेर एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार हांव 16 वर्साच्या प्रायचेर हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगर पोट्टा रितीर गेल्लो. त्या दिसा देवाच्या मोगान हांव सांपडलो. म्हज्या मोगाचेनो म्हजो पांय इतलो मोठो आसलो. देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें. देवाचे उतार हे 7 दीस रितीरेंत हांवें उसारूंक सुरू केलें. म्हजो पांय आसल्या स्थितीर त्या सुवातेर परतून येवन जाग्यार पावलो. हालेलुया. आज तुमी दिसान दीस देवाचे उतर वाचते आसात आनी देवाच्या उतराच्या मोगार पड वाचचे न्ही. बरोवन दवरा कित्याक जिवीत तांतू आसा. म्हज्या मोगाचेनो जिविताचे उतार तुमच्या कुटुंबान सुटका लाभयता. तुमचे कुटुंबात जिवीत आज बेसांवांनी भरता. जिवीत दिवचे उतार आज तुमच्या कुटुंबांतले सगळे अस्कत काय पयस करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आमी प्राचीत काळाक लागीत आसां. आमी करेजमाचे दीस आचरण करूंक आमी लागींच आसां. त्या खातीर ह्या करेजमान आमी भोव आपूर बायन 3 संगती आमी उपास करता. 40 दीस न्ही 80 दीस आमी उपास करता. बरें उपास करया. आनी तशेंच थोडी जाणां मास मसी सोडटात. बरें सोडया. जाल्यार वर्त्यान वर्ते ह्या 40 दिसा आनीक आमी करूंक जाय सॅक्रिफायस. तो सॅक्रिफायस जावन आसा. सोम्या ह्या 40 दिसा हर एक सकाळी एवकरिस्त घेवंक म्हाका कृपा लाभय. एवकरिस्त घेवंक म्हाका कृपा लाभय. एवकरिस्त घेवंक म्हाका कृपा लाभय. जॉबाच्या पुस्तकांत पळय कित्याक हांव देवाची उतार सांगा आसले तुमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार कित्याक पळय जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5. जेवणाची सर्त काबार जाता असो जॉब तांकां आपोवंक धाडटलो आनी तांचें शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळी फुडें उठोवन तांच्या मदल्या जण एकल्या पासून एक होम बली तो भेटयतलो. एक होम बली तो भेटयतलो. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या जिविता खातीर, तुज्या गांवा खातीर, तुज्या बायले खातीर ह्या मिसाच्या बलिदानान एवक्रिस्तांतले जेजू लागीं मागूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो 40 दीस सोम्या कितले कश्ट जावं दी. इल्ले पयशे तुमकां खर्च जाता रिक्षा जावं फ्रो इल्ले पयस जाल्यार आमी मोठो सॅक्रिफायस करया. हे 40 दीस हांव निरंतरी 40 दीस हांव एवकरेस्त घेता. दुसरें देवाचें उतर एक पेज म्हणी वाचा आनी तें बरोवन दवर. नाजाल्यार हांगा मेळची वर्ड ऑफ गॉड. सकाळी दनपरां सांजेर युवाजानाचे देवाची उतरां जायतीं मेळटा. कितलीं देवाची उतरां आमी दिता आसा. बरोवन दवरा आनी वाचा.
कितली भाव भयणी आज देवाची उतर वाचून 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 तुम्ही बऱ्यापणा अनुभव करून घेतलाय. कितली टेस्टमनी तुमच्याच मध्ये असा साक्षी देवाच्या उतरात सकत बॉळ पदवी असा म्हणली एक साक्षी तुमच्याच मध्ये असा. तर तांगाची 2 टेस्टमनी परत आम्ही ऐकूया. हांव गांवांत उलयतां जेजू आर्गां पयल्या सोतेर. हांव घरा भितरच पडली 17 तारखेर डिसेंबराच्या. म्हाका सर्ती खंयच्याय तरान व्हडलो मार जायनासतना देवान म्हाका राखून व्हेलें. त्या देखून हांव जेजूक आर्गां दितां, वगलाप दितां, महिमान दितां. म्हजो भाव नायजेरियांतल्यान रजेर आयिल्लो. तो लेगोस वटलांत जावन ताका थंय चॅकअप चलतना तो पॉझिटीव आयलो. त्या खातीर तो थंयच उरलो. आमी ब्रदराक देवाच्या उतरा खातीर डिवायन मर्सीक आमी कॉल केलें. ताणें आमकां किर्तन 91:10 आनी किर्तन 108 ही मागणी आमी सगळीं म्हणून आसल्यो. आतां तो फाटीं ताच्या कामा कडेन फाटीं पावला नायजेरियाक. देवाक जावं आर्गां आनी वगलाप आनी स्तुती. तशेंच म्हजो भयणीचो पूत कॅनडा गेलो. ताका गेल्या उपरांत थंय काम सोदून आसतना बेगीन काम ताका मेळ्ळें आनी ताका त्या वेळारय आमी ब्रदर डिवायन मर्सीक देवाच्या उतरा खातीर विनंती केल्ली. तांणी किर्तन 120:1 तातूंत 2 आनी 3 म्हणण्यो 16:3 हे आमी रिपीट करत आसल्यो. ताका बरें काम मेळ्ळां. देवाक जावं आर्गां वगलाप महिमा सगळ्या डिवायन ग्रुपाक आनी कुटुंबाक देवाचे विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक वाचयतां. म्हजें धूव गुरवार आसतना ताका कितेंय डॉक्टरान सांगलें मिस्टेक आसा म्हणून. तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक विनंती केल्ली. तांणी म्हाका मागता म्हणून सांगून देवाचें उतर दिल्लें. हांव तें रिपीट करनासली. आनी लास्ट म्हयन्यांत 9 म्हयनो लागतना म्हज्या दुयेक कोरोना जालें. तर हें म्हाका इल्लें भेन दिसतालें. जाल्यार देवान कांय विघ्नांतलें ताका निवारून जानेवारीच्या 1 तारखेर तें बऱ्या तरान नॉर्मल डिलिव्हर जालें आनी म्हाका नातू जालो चेरकोपूरक जल्म दिलो. देवान आमच्या कुटुंबांत इतलें व्हडलें हजाप केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर हेजाकांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोठव्या शिकवणेक या सकाळीच्या आमी ह्या वेळार भाग घेवया. म्हज्या मोगाचें देवाची उतर आज आमकां म्हणटा प्रभोब चॅप्टर 12:25 म्हणण्यो पुस्तकांत 22:12 पळयात. खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. आज सोमाराच्या दिसा आमकां भोव अपुर्बायेचे उतार पळया. खंत म्हज्या मोगाचें कितलेंय करी आमची खंत आमकां पयसून वचना. त्या खातीर जेजू म्हणटा भोव अपुर्बायेन आमकां सगळ्यांक समजाल्लो जेजू, आमकां सगळ्यांक अर्थ केल्लो जेजू. त्या खातीर म्हणटा की तुमी म्हजी भुरगीं. त्या खातीर जेजू पळया आमकां समजाल्लो जेजू. जॉन चॅप्टर 14:27 अकरेची वळी पळया. भोव अपुर्बायेन जेजू म्हणटा त्या सुवातेर खंत करची तुमी सोण सोडा, सोण सोडा. कित्याक? कितें 14:27 अकरेची वळी पळया आमी. तुम्ही खंत करची सोडा, तुम्ही खंत करची सोण सोडा. तुम्ही भिवची नाका, तुम्ही भिवचे नाका. आता स्टार्टिंग वळी वाचची आमी. समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता. तुमच्या थंय हांव दवरन वेता वेता. कित्याक समाधान दितलो हांव जावन आसा. म्हाका सगळें तुमच्या जिवितान करूंक कळीत आसा. तुम्ही बेस्ट म्हणे टेन्शन घेवन आसा. हालेलुया हालेलुया. इतले खंत की हांवें कशें करचें, इतले फायलां कशें मुगसूंची, इतले अकाउंट कशें दिवचे आनी कितें करा. काम करूंक तसं आमकां खंत घेवची न्ही. खंत घेवन आमच्यान कांय करूंक जायना. कित्याक खंत करून एक केस आमचो धवो करूंक जायना, काळो करूंक जायना. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचें त्या देवाची तो भोव अपुर्ब 14:27 स्टार्टिंग वाचची आमी. समाधान तुमचे थंय समाधान हांव तुमचे थंय दवरन वेतें आसा.
मुझे समाधान तुमका मुझे दिता समाधान हांव तुमकां दिता. मुझे भितर समाधान आसा तेच समाधान हांव तुमकां दिता. फारीजेव कितले पाटीक लागला गे आनी कोण कितले पाटीक लागला रे. जेजूच्या भितरले समाधान कोणातून सोरून व्हरूंक जावना. हालेलुया. हालेलुया. जेजू जल्मात ताणें मारले जावं फ्रो बट समाधान ताणें निमाणे वेळा त्या सोराक ताणें दिले. हालेलुया. हालेलुया. त्या सोराक म्हणटा की तो सोर सगळी वर्सां सगळें जिवीत पाड करून घेतला रे. आज म्हणी तुझ्या राजांत म्हाका एक अवकाश दी म्हणटा आसतना समाधानान भरलो. जेजू म्हणटा गे इतली वर्सां तुवें पातकां केलें ना कांयच म्हणना. समाधानान जियलो जेजू. जेजू भितरलें समाधान ह्या सोराच्या भितर दिलें आनी म्हणटा आजच ह्याच वेळा तो वैकुंठांत आसतले. हालेलुया. हालेलुया. त्या सोराच्या भितर समाधान मेळ्ळें. ताचे भितर खुशालकाय भोगली जावं फ्रो. आज हांव सर्गीच्या राजाक वेता न्ही गे. इतली वर्सां हांवें केली सुखी म्हज्या देवान म्हजे सडवंदार भोगशिली न्ही गे. म्हज्या मगच्यान हे सगळें संभाशण म्हज्या कालत्या कुर्साचेर चलतें आसा. तसो जेजू आज आमकां जाणकले सांगता की पळया प्रवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 खंत मनशाच्या काळजाच्या झाडाय घालता. त्या खातीर कितले बाबडे आमकां हाय ब्लड प्रेशर आमकां खंत आज ह्या खंतीतावन भायर काडून जेजू म्हणटा की जॉन 14:27 खंत करची तुमी सोंड सोडा आनी कितें करात भिया नाकात. तुमी भिया नाकात. आमची खंत पयस वचचे जाल्यार आमची पूर्ण दिश्ट त्या कालवारीचेर घालूंक जाय. त्या कालवारीचेर उमकळच्या ते जेजूचेर घालूंक जाय. कित्याक आमचे सगळे खंत दूख हिरारे बेजारे कश्ट उणेपण असकत काय ताणें त्या कालवारीचेर घेतला. हालेलुया. हालेलुया. चॅप्टर 30 वर्स 24 मोसोर आणि राग मोसोर आणि राग आवक मोटवे करतात. आवक मोटवे करता. जितले आमी मोसोर भितर दोन घेता तो वयर गेलो तो थंय गेलो तो इतलो वयर जालो. ताणें 2 फ्लायटां घेतला. ताणें 1.5 एकर जागो घेतलो. तो बाय ताची भुरगीं भायल्या गांवांत गेली. ताची भुरगीं अमेरिका आसात. अयो देवा आमची गेल्या मागीर डम. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मगच्यान आपूर बायन देवाचे उतर म्हणटा की आज मोसोर आनी राग आवक मोटवे करता. मोसोर राग कितें करता आवक मोटवे मोसोर करता. आनी राग कितें करता आवक मोटवे करता. त्या खातीर म्हज्या मगच्यान परवातावन प्राचिताचो दीस सुरू जाता. आमकां पर 40 दीस आमी फर्स्ट एक पॉयंट दवरया. पयल्या दिसाच मोसोर आनी राग आमचे तोंड भायर गेली. हालेलुया. सरेंडर करया. ह्या 40 दिसां आमी समर्पणाची जिवीत जिवंक जाय. सरेंडर आमकांच आमी जेजूच्या सरेंडर करूंक जाय. त्या खातीर आमी सांगचे इतलेंच कितें म्हणल्यार 40 दीस एकुरीस जेजूक आमी घेवया. जाता तितली भाव भयणी थोड्या बॉम्बे आनी परत सांजेची मिसां आसतात आनी थोड्या कडेन सांजेची थोड्या कडेन सांजेची ना सकाळी आमी एक प्रयत्न करया. सोम्या 40 दीस तुका सेवंक जिवंत जेजू तुका घेवंक म्हाका आदार दी. कित्याक येवकरीस्त सेवता आसतना सांगा सोम्या आज म्हाका मोसरातावन आनी प्रत्येक रागातावन सुटका लाभय. एक दीस एक सॅक्रिफायस करया. आमी त्या जेजूच्या मोगाची भुरगीं जाता. त्या कुर्साच्या सांगाता आमचे प्राचीत आमची आमच्या पातका खातीर तो कुर्सार मेलो. आमची पातकां आमी एकच उणी केल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचेनू तो झाडायचो खुरीस जेजू आनी हळवायसो जातलो आनी आमी ताच्या मोगाची जातले. हांव परतून पळय म्हज्या मोगाचेनू देवच्युता म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 15 वर्स 13 संतोष भरीत काळीज मुकामोळ परसळशे करता. परसळशे करयता. कित्याक म्हळ्यार हांगा पळय म्हज्या मोगाचेनू हान्ना देवा लागीं रडटा. कित्याक म्हळ्यार तिची सांगातीन पेनिना हान्नाक जायते दोशी दिवन आसली केंटाली तूं वांजडी जाल्यार हान्ना शांत रावली. थोडा फुडें सोसूंक जायना. त्या वेळार एक फावटी देवा लागीं रडोंक सुरू करता. ती सगळे मुखामोळ तिचे बावोन गेल्ले. सगळे मुखामोळ तिचे खंतीन आसले. कारण कितें तिका पळया जेन्ना देवा लागीं मागता आसतना एली आयकता. एली म्हणटा इस्रायलाचो देव तुवें मागले तुका फावो करूं. इस्रायलाचो देव तुवें कितें मागलें तें तुका फावो करूं. सोमाराच्या दिसा तसो जेजू सडवंदा जे कितें तुमी मागता तें तुमकां फावो करून दीस. म्हज्या मोगाचेनू जेन्ना ती तशें म्हणटा आसतना आनी जेन्ना सगळें सरेंडर केल्या वेळार तिच्या मोतीन ती झाडाय गेली
आनी लास्ट वळी पळय हांगा 18 1 वर्स 18 फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 थंय म्हणटा की आमकां बापूर बायन आनी तिचे मुखामळ फुडें केदीस खंतीन बरले दिसोंकच ना दिसोंकच दिसोंकच ना केदीस तिचे मुखामळ अशें एक लटकाल्ले केदीच दिसोना म्हणटा हालेलुया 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 केदाळा म्हज्या मोगाचें संतोष परीस काळीज मुखामळ परजळ अशें करता तिका भावार्थ उपसलो देव म्हाका भुरगे दितालोस पळया भुरगे दिवनातले जाल्यार दितालो म्हणलो बरोसो तिच्या मोतीत आयलो ते काळजां संतोष अयो देवान म्हजे मागणे आयकले त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर वाचता आसतना आमचे काळ संतोषान बरोवंक जाय जेजू दितास पातयेया आनी खंडी डेफिनेटली दितालोस कित्याक तो गरजे वता की देश सांडसोय ना सोडसोय सांडसो ना आनी सोडसोय प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज देवाचें उतर म्हणटा की संतोष परीस काळीज मुखामळ परजळ अशें करता पूण काळजांची खंत आत्म्याचेर भार घालता काळजाची खंतीतान आज आमी पयस रावया सोम्या खंतीतान म्हाका सुटका लाभय आज परतून म्हजे आत्मिकता सकयल कितें खंत करता देवा आज कितें करचें आज कितें तेन्ना मागणें करूं की मोने ना देवाचेर भावार्थ जायना आत्मिकतावन आमी सकयल पडटा एक आमचो हात आमच्या काळजा दवरया आनी मागया आयच्या दिसा मोगाळा जेजू आज तुजे लागीं परतून मागता ह्या सगळ्या खंतीतावन म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय सोम्या जेजू खंतीतावन म्हाका वेगळें कर आज म्हज्या काळजाक मोसोर जावंक दिनाका जेजू तुमच म्हाका राखून व्हर सोम्या जेजू आज आमी मागता जेजू आज कितल्या बाबडीचें ऑपरेशन आसा कितले पण हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक वयते आसा कितल्या लोकांचे आज ब्लड टेस्ट आसा जेजू खंयचे विंगड टेस्ट आसा जेजू तांकां राखून व्हरदनिया जोशुआ 1:9 वळीन म्हणलें तुमी खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगता येता जोशुआ म्हणलाय आमच्या भाव भयणी सांगता आमच्या सांगता तूं येतालो देव जावन आसाय सोम्या जेजू आज कितलो कामाक वयते आसात कितलोचे एग्जामी आसा कितलोचे इंटरव्यू आसा आनी कितले लोक पैणार वयते आसात आनी कितलो विंगड बिजनेस करूंक आज ट्राय करून पयल्या सुवातेर लॉनाक जावं फ्रो बिजनेस हात घालून वचतात आनी कितले लोकांच्या घरां आज पयशांची समस्या आसा आनी आज लोन दिल्ली घरां येतात म्हणला ह्या सगळ्या समस्येंतल्यान सुटका लाभय आयचो दीस तुज्या नांवाचेर तुज्या उतराचेर पात येवन आराम करता आसतना तुमच आमकां राखून व्हर सुम्या तुमच आमकां सांबाळ सुम्या तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुजे लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू जण एकल्याक तुमकां आशिर्वाद आसो आनी बेसो असो दीस जावं दी आनी 2 दीस आसा आमच्या मदें म्हणजे आज आनी फाल्यां परवातावन आमी प्राचित करूंक सुरू करता 40 दीस लेंथन रिट्रीट आसा सगळ्या तुमच्या फ्रेंड्सांक तुमच्या भाव भयण्यांक तुमच्या इश्टाक दनपारां 3 ते 4 वरांचेर लिंक धाडा आनी सकाळी 25 मिनटाच्या वांगडा थोड्या फाटी 1-2 मिनटां इशीन तशीन जातात इल्ले एडजस्ट करून वचा आमी 40 दीस बऱ्या रितीन देवाची उतार बरोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार उरले खंयचे सेल लीड बरयला रे ते हांगाच देवाचे उतार बरयल्ले आमच्या काळजा भितर बरोवन आसता आमच्या मोती भितर बरोवन आसता आनी सर्गीच्या राजान तेच उतार आमचें जिवीत आमच्या आत्म्याक काम येता त्या खातीर विस्वासान माग्या परत 4 टेस्टमनी आसा आमेन हांव मिरा रोड तावन हेलेन उलयतां हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां म्हाका मस्तू वर्सां तावन तकले फडाफड आसली मस्तू वखदां केली गूण जावंक ना सदांच तकली दुखतली मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन गेलें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्ड 6 हांव तुमकां वखद आनी सावस्के हाडटलो हांव तुमकां बरें करतलो आनी उदंड मापान शाश्वत शांती दितलो म्हज्या पिडेक म्हाका वखद दाखोवन दिल्ल्या सुरेशकराक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां आतां हांव मस्तू बरी आसां तशेंच म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबरांक देवाची दराळ आशिर्वादां म्हज्या मागण्यांत मागता थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जिजस थँक्यू होली स्पिरीट हालेलुया हालेलुया My name is Rachel. I am from Dubai and want to testify for myself and my father. I was supposed to fly to Bangalore on the 16th of December for Christmas. On 14th December, everyone in my office tested positive and I was very disturbed thinking that I won't be able to travel. But I tested negative. I thank the Lord for the beautiful miracle in my life. Also, I want to thank the Lord for healing my father and bringing him safely back from the hospital. After attending the 3 o'clock prayer, God has been protecting me at every step of my life and I am grateful to Him with all my heart. Thank you, Jesus. Hallelujah. हांव गोवातान उलयतां
आनीक भयण धियानाची टेस्टिमनी दिता. तिची भलायकी जायती बिगडलोली. तिच्यान घरचें काम तशेंच तिचो घरकार घरान वचकोत जाला ताचें काम करूंक जायनासलें. मिसान वांटो सदांच घेताली पूण आतां जायनासलें. आनी डिवायन ग्रुपाक आमी उलो मारून देवाचें उतर तिका दिलें आनी ती रिसायड करूंक लागली. आतां ती बरी हुशार जावन सगलें काम कोत्ता तशेंच डेली मिसांत वांटो घेता. थँक्यू जिजस फॉर युअर कायंड and loving touching hands, and thank you Jesus for all the members. Bless them with all your divine grace. Thank you Lord, thank you Lord. Hallelujah Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise and glory to God. I wanted to give my testimony. I was much worried about my result because my performance was very poor in one subject. So I put a prayer petition to Divine Mercy Group. They gave me a word of God, Isaiah 45:2. After 2 months, my results came and I was very happy with the result that I passed with good marks. Thank you Jesus, love you Jesus. I wanted to give my another testimony of my friend. She failed in one subject and she was very much depressed with the result. So I put prayer request to the group so that she may pass in re-evaluation. And they gave me a word of God, Philippians 4:13 and Wisdom 7:7. After 1 month, result came and she was passed. I am very thankful to God. Love you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah.